आम्ही त्या उतराक इन्स्पेक्शन कंडक्ट करतले त्या उतराक आम्ही गेले. आम्ही त्या उतराक वचून इन्स्पेक्शनाक रावले. इन्स्पेक्शन दिसा टीसीबीचे जो ड्राफ्टमॅन आसा अलॉंग विथ बाकीचे ऑफिसर ते येयले आनी त्या टायमार इन्स्पेक्शन करपाक तेंचेर सारखे इक्विपमेंट नासले. कितें आपणाक रिपोर्ट ना हे ना ते ना. पंचायतीचे सेक्रेटरी नासलो. सेक्रेटरीकूय आमी आपोवन हाडलो. सेक्रेटरी खंय तरी गेल्लो. हांव खंय गेल्लो तो. सो आमी जेन्ना तांकां आपयले सरपंच येवंक ना त्या एका इन्स्पेक्शनाक. हांव गेल्लो इन्स्पेक्शनाक आनी त्या लेटराचेर हांवेनूय कंप्लेन केल्ली. हांवेनूय लेटर केल्ले. त्या लेटराचेर इन्स्पेक्शन जालें. आमी इन्स्पेक्शनाक तांकां रोड वीज दाखयली. गांवचे कितलेशे लोक त्या टायमार आसले आनी गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी वीज चॅक केली. 4 मीटर आसा, 3.5 मीटर आसा, ही सगळी वीज चॅक केली. पण परमिशन दिता आसतना 15 मीटर 15 मीटर प्रपोज रोडाचेर परमिशन दिल्लें आसा. 10 मीटर रोड दाखयल्ले आसा. पण एक्झिस्टिंग रोड 4 मीटर 4.5 हो कार्पेट एरिया जी आसा ती दिसता तितून. सो ह्या रोडाचेर आमी तांकां सांगलें. आनी दुसरो जो हे आसा तो म्हणजे मुसोंडी जी हिंदू किलोमिटर आहे. आयज हिंदुत्वाच्यो गजाली खूब जाण करता. आयज हो बीजेपी सरकार प्रत्येक वेळा हिंदुत्व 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 म्हणटा. आयज ह्या हिंदू लोकांचेरूच अन्याय हो बीजेपी सरकार करता. कारण हेंच्यांनी ह्या सरकाराच्या यंत्रणांनी हेंकां परमिशन दिले आनी सगळी यंत्रणा दोळे बंद करून वगी आसा. जेन्ना ते बफर झोन ताका 60 मिटराचो बफर झोन मेंटेन करपाक जाय. तेंच्यानी शेड आसा थंयच्यान बफर झोन दवरलेलो आसा. पण जो बॉर्डर आसा जी बॉर्डर ताका लागता सारकी ताका तेकोनूच हेंचें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. आयज बहुसंख्यक ट्रायबल मेजॉरिटीचे जो करमय गांव आसा हो गांवाचेर आयज अत्याचार आनी हो तेंचो जो अन्याय करता हेच्या विरुद्धान हो लढो आसा. आमी पळयता की लागींच आमकां करमयेचो ह्या व्हडलो तळें आसा जो लेक आसा. हो लेक इतलो सुंदरसो लेक आसा. हो लेक सांबाळपाक जाय. फाल्यां थंय बोरवेली बांदतले, फाल्यां स्विमींग पूल बांदतले, हांगा उदक सक्शन करतले, कितलीशी हें आसा. सो हें उदक जातलें कितें हें सगळें सोंपतलें. ते सायडीन पंचायत घर आसा. जो पंचायत घर जेन्ना रोड वायडनींग जालो ना पंचायत घर मोडून वयतलें. जो ग्रावंड आसा जो ग्रावंड एक टायमार आदलो सरपंच सुनील बाब आमकां सांगतालो की त्या टायमार तेंच्यांनी एक्वायर करून जागो तो ग्रावंड घाडलो म्हणून. आनी तो ग्रावंडूय वयतलो. ग्रावंडाचो अर्दो पोर्शन जो आसा तो वयतलो. तशेंच समज रोड वायडनींग जाली जे रिजनल प्लॅनान आसा फाल्यां हीच जो भायलो कोण बिल्डर आसा होच बिल्डर कोर्टान घालतलो आनी ही घरां लोकांची जी आसा जी करमय गांव तुम्ही पळयल्यार सगळी तेकोन तेकोन घरां आसा. देवळां तेकोन तेकोन आसा. सगळी घरां डेमोलिशनाक वयतली. सो इतलो व्हडलो प्रसंग हो करमयकारांचेर येयल्लो आसा आनी तेकाच लागून करमयकार परत परत उलो मारता, परत परत आवाज करता. सो इन्स्पेक्शन जावन आमकां सांगलें की 8 दिसां भितर आमकां रिपोर्ट दितले म्हणून. पण 8 दीस जाले. आमी तांकां विचारलें रिपोर्ट कितें ना मातसो टायम दिया आमकां आनीक कितें करपाक जाय. दुसरो कोण लिवेर आसा चीफ टावन प्लॅनर लिवेर आसा. मदींच म्हणटा डेप्युटी टावन प्लॅनर लिवेर आसा. मदींच म्हणटा ड्राफ्टमॅन लिवेर आसा. मदींच म्हणटा आनीक कोण स्टाफ लिवेर आसा. अशें करून करून हेंच्यांनी फुडें येयले. इलेक्शन जालें. इलेक्शन जावन आमी नेक्स्ट डे हांगा येयले. जो कावंटींग जाता नेक्स्ट डे हांगा येयले. सीटीपीक मेळ्ळे. सीटीपी त्या दिसा नासली. आमी मागले की केन्ना आमकां रिपोर्ट मेळटली. आमकां मेळटली म्हणून. परत दुसरे दिसा परत आमी येयले. त्या दिसा आमकां सीटीपी गावली आनी सीटीपीक आमी विचारलें तुमी रिपोर्ट केन्ना म्हटल्यार आमकां दिता. सो तिणें सांगलें वेनिस्डे म्हटल्यार आमकां रिपोर्ट दिता म्हणून. गेले ते वेनिस्डे रिपोर्ट दिता म्हणून सांगलें. पूण गेले ते वेनिस्डे आमी परत जेन्ना येयले सीटीपी हांगा नासली. सीटीपी लिवेर गेली. जेन्ना आमी सीटीपी ना म्हणून ते म्हणून हांगा ऑफिसान म्हणपाक लागले की डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा. डेप्युटी टावन प्लॅनर आमी गेले. डेप्युटी टावन प्लॅनर जो वेर्नेगर म्हणून कोण आसा तो म्हणून तोय नासलो. तोय लिवेर गेलो. तो ड्राफ्टमॅन आसलो आनी आख्खे दिल्लीकार त्या ऑफिसान भरलेले. आख्खे बसपाक पासून आमदार भितर सरला जावं लोक भितर सरले जाल्यार बसपाक पासून जागो नासलो. आमी रिपोर्ट मागलो ना आमकां खबर ना म्हणून. रिपोर्ट आमकां खबर ना. आमकां कांय खबर ना. हांवें मारलो सीटीपीक फोन. जी वर्तिका जी हांगा आसा तिका फोन मारलो. तिका विचारलें की बाबा हो रिपोर्ट खंय आसा. तुमी म्हाका सांगलें रिपोर्ट दिता म्हणून. मागीर भिवन कोण स्टाफ एकटी येयली आनी तिणेन रिपोर्ट दाखयलो हें पळय आमी हें केलां म्हणून. आनी तो रिपोर्ट दाखयलो. हांवें वाचल्यार सिंपल लेटर आसलें. त्या लेटराचेर बेश्टेच घातलेलें की 15 मीटर प्रपोज रोडाचेर हें दिल्लें आसा. जो 9 पॉयंट समथींग हे रोडाचेर बफर झोन दिल्लो आसा एका मुसंडी. असो तेंच्यानी लेटर दिलें. स्केच ना काय ना आनी हें लेटर दाखयलें आमकां. आनी म्हटलें जेन्ना लेटर मागलें ते म्हणून ना तुका सीसी करूं ना सो आपूण तुका दिवपाक शकना. आनी तेजेर मेन्शन लेटराचेरूय मेन्शन केलां. हांव आउट करता त्या लेटराचेर मेन्शन केलां एमएलए विरेश बोरकारान कंप्लेन घातल्या म्हणून हें लेटर काडलां. पण त्या लेटराचे जे रिप्लाय आसली ते प्रॉपर रिपोर्ट जाय आसलो तो रिपोर्ट आमकां दिवना. सो तो रिपोर्ट दिवना. आमी मागले परत की हो आमकां रिपोर्ट स्केच दिवचो ना पळयता आमी तुमकां दिता धाडटा म्हणून. तुमकां जो पोस्टांतले थ्रू धाडटा जो आनी खंयच्यान धाडटा कांयच ना. कोणाचो फोनूय ना काय ना. त्या दिसा हांवें त्या वर्तिकाक सांगलें सीटीपीक सांगलें
आयज तुम्ही गोंयकारांचेर अन्याय करता, आयज तुमची पोटां भरल्या आनी तेकाच लागून तुम्ही अशें करता. तो विश्वजीत राणे जो आयज TCP मिनिस्टर जाला आनी बिंदास आपणाक जाय तशी मनमानी करता, गांवकारांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना त्या दिसा आमी सांगलें की आमी ह्या ऑफिसान परत येतले, लोकांक घेवन येतले. न्याय वर्स सुरवात जातली त्या दिसा लोकांक घेवन येतले आनी लोकांकूच जाप विचारपाक लायतले. आनी आयज आमी सगळे कर्मयकार लोक जे आसा सगळे लोक ह्या TCP डिपार्टमेंटाच्या हेड ऑफिसान येयल्ले आसा. एकूच हें आसा की ह्या डिपार्टमेंटान जे परमिशन्स ग्रांट केल्ली आसा विथआउट प्रॉपर एविडन्स, विथआउट प्रॉपर लिगलिटीज ही ग्रांट केल्ली आसा ते स्टॉप करचो आनी हे जे लायसन आसा ते रिवोक करचे. आयज ते दिल्लीकार येता, भायरसून येता आनी हांगा आमचे गांव काबार करपाक उठलेले आसा, आमचे गांव सोंपोवपाक उठलेले आसा. आयज आमचे गांवचे निसंडाण करपाचो हो शर्यंत हो BJP सरकारान रचलो आसा. हांगा तेंचो आमदार आतां सकाळी आमदारान तांकां आपोवन येले की इतले दीस आमकां आपणाक खबरूच नासलें, आपणाक सांगोकूच ना, आपणाक कोण मेळोकूच ना. आयज जो स्थानीक आमदार आसा तेणेन खरें म्हटल्यार जबाबदारी घेवपाक जाय आसली. तो TCP बोर्डाचो मेंबर आसा, तो जेन्ना मेंबर आसा तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की असलो प्रोजेक्ट जेन्ना आपणाच्या गांवांत येता, आपणाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येता तो प्रोजेक्टाचो विरोध करपाचो. आयज हे बोर्डान बसून करता कितें, आपणाक खबरूच नासलें म्हणटा. तूं दोळे धापता काय तो विश्वजीत राणेत आसा तो सायनी मारून धाडटा सगल्यो, तुमी ओगी रावा, तुमचें कितें आसता तें तुमकां पावतलें. ही पद्दत चल्ल्या अशें तर दिसता म्हाका. कित्याक आपणाक खबरूच ना. आतां एक प्रेस कॉन्फरन्स सरपंचान घेतली, तो प्रेसान तो सांगता की आपणाक हें खबर नासलें, आपूण लोकां कडेन आसा, आपणाक कोण तरी हें करता, विरोधान घातलेले पण आपणाक तें हें परमिशन्स ग्रांट जावंक ना. मागीर ती DOPन परमिशन ग्रांट जाल्ली आनी कितें. अरे जेन्ना आमी उलो मारलो इन्स्पेक्शनाक लागून त्या दिसा येवपाक सरपंच खंय आसलो. हांवें पर्सनली त्या सरपंचाक फोन मारलो नंबर घेवन. सरपंचान फोन घेवंक ना. इन्स्पेक्शन जावन परत फोन मारलो, सरपंचान परत फोन घेवंक ना. सो हो सरपंच जो आयज उलयता पळय, आपणाक खबर ना, लोक आपणा फुड्यान येवंक ना, लोक आपणाक अरे हेंच्या फुड्यान सदांच तकली फोडची पडली लोकांनी. आयज अशें जाल्लें आसा की आमदारांनी लोकां फुड्यान वचचें सांडून आमदारा फुड्यान येवचें पडटा लोकांक. ही परिस्थिती जाल्या. म्हटल्यार कितें हुकूमशाही, म्हटल्यार सालाजार जो रूल आसलो पळय पयलू तो आयज दिसोन येता हांगा की कशें पांये कडेन येया, तुमी पांये कडेन येया.